नमस्कार. फोणेचे बाय इलेक्शन जे आसा ते आता निमण्या पावण्यार पावला. बाय इलेक्शनाचो प्रचार आनी आमच्या बरोबर सध्या आसात भारतीय जनता पक्षाचे उमेदवार रितेश रवी नाईक. सर, प्रचार निमणे पावण्यार पावला. सो म्हाका सांगा, तुम्ही एन्जॉय केलो प्रचार काय कसो केलो लास्ट पावण्यार पावला? हय, आमी आतां खूब दीस जाले प्रचार चालू आसा फोंड्या सिटी आनी पंचायत एरियान. प्रचाराक आतां आमचे मदीं आसा आमचे होंडे मयेचे आमदार प्रेमेन शेट, तशेंच आमचे सरपंच आसा नावेद, तशेंच पंच नावेद आनी तशेंच आमचे सगळे कार्यकर्ते. हांव खूब बरें दिसता की आमी आतां कितले दीस जाले प्रचार चालू आसा. एकदम म्हाका दिसता लोकांनी हो आमचो हे वाडत सपोर्ट वाडत आसा. घरा घरा वता तशें आमकां हे सपोर्ट वाडत आसा आनी ही विजय ही निश्चित आसा आनी खूब मार्जिनान आमी जिखतले. आनी आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत, तशेंच आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, तशेंच आमचे दामू नायक चेअरपर्सन, आमचे अध्यक्ष BJPचे, तशेंच सगळे आमदार मंत्री हांगा सगळे येता. खूब बरें दिसता आनी आमी सगळे कार्यकर्ते सुद्दां मोटिवेट जाता. हातूंतल्यान कितें जाता, लोकांक सुद्दां दिसता की सरकार आतां 8 म्हयने सरकार आमचेच आसा आनी आमी हांगा खूब कितें काम करपाक शकता. जे रवी नायक म्हाज्या वडिलांन जें काम कितें सुरवात केली, थोड्याचें फावंडेशन घालपाचें आसा, तें सगळें काम आतां 8 म्हयन्यान आमचें कंप्लीट जातलें. सो तेज्या खातीर लोकांक सुद्दां कळून आयलां की हें मत आमी BJPूच घालतले आनी लोक निश्चय केला की हे डेव्हलपमेंटा खातीर, फोंड्याच्या उदरगती खातीर लोकांनी ठरयलां की ह्या बाय इलेक्शन जे 9 एप्रिलाक जाता आनी म्हाजी निशाणी आसा कमल. 3ऱ्या नंबराचेर लोकांनी बटनाचेर प्रेस करून म्हाका विजय करचो एक हांव अपील करता लोकांक. 3ऱ्या नंबरार हा म्हणून कितें भंय बीन दिसता काय? ना काय ना, आमी कांयच भंय ना. 3ऱ्या फर्स्टार वयतले म्हणटा. 3ऱ्या फर्स्ट. सो म्हाका आमकां कांय भंय ना, आमकां विजय निश्चित. आमी सगळ्या घराघरांनी गेला. सो घराघरांनी लोकांनी आमकां खबर आसा, आतां म्हाका पर्सनली आनी म्हाज्या कार्यालयाक खबर आसा कितें लोकांनी कसो आमकां सपोर्ट दाखयला तो. आनी लोक रावल्या. इलेक्शन 9 तारीख येतलें आनी लोक आमकां BJPक कमळाचेर वोट करून म्हाका निवडून दितले. तुम्ही पयलीं 2 टर्म चलत आमी तुम्ही 2 टर्म हे आशिल्ले नगरसेवक म्हणून झाले आनी आतां तुमी आमदारकी खातीर प्रचाराक भोंवतात. तो एक पर्स्पेक्टीव आनी होल आतां फोंड्या भोंवल्या उपरांत तुमकांय जाणवला की न्ही की बाबा खुबश्यो गजाली करपाक जाय आतां फुडें ज्यो येतल्यो 8 म्हयन्या भितर तुमचेर जबाबदारी आसा? हांव आतां 9 वर्सां कावन्सिलर आसा. 2 टर्म हांव चेअरपर्सन आशिल्लो आनी म्हाजे वडील अग्रिकल्चर मिनिस्टर आशिल्ले, सुरगसी रवी नायक सर. तेन्ना आमी दोगी जाणांनी बसून खूब फोंड्याची सिटी भितर आनी तशें पंचायतीन खूब आमी काम केली. आनी आतां पंचायतीन काम करून पंचायतीन सुद्दां आमचे खूब आतां फुटसाल ग्रावंड आसूं, बाकीचे सगळे कामां, हॉट मिक्स रोड आसूं, बाकीचे कितें कितें आसा ते सगळीं कामां पूर्ण जाली. सिटी एरियान तर आतां आमचें नवो मार्केट येता, फिश एंड वेजिटेबल मार्केट येता. आतां एक व्हडलो पार्क येता, तेजें काम सुरू जालें 5 कोटीचो. थंय वेगळे वेगळे वॉकिंग ट्रॅक, वेगळे फॅसिलिटीज अवेलेबल आसतली. तशेंच आमकां आमची लायब्ररी, एक लायब्ररी, नवी लायब्ररी येवपाची आसा. पणजे जी सेंट्रल लायब्ररी आसा त्या धर्तीचेर एक लायब्ररी हांगा येवपा आसा. सो तेजें आतां केन्नाय फावंडेशन आमी घालतले. BJP कोट कर. 3रा बटन कमल कोट. विरोधकांनी आमी जर पळयत न्ही जाल्यार ते ID हॉस्पिटल ते टिका करता तेजेर. सो तुमकांय ते आस दिसता की तो अपग्रेड जावपा जाय म्हणून? ते ऑलरेडी डॉक्टर प्रमोद सावंतान, हांव तांकां थँक्यू म्हणटा की ताणें ऑलरेडी ते अपग्रेड केलें टू सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्यान डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. सो थंय सगळे आतां सर्विसीस अवेलेबल जातले. थंय सुपर स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स येतले आनी ते सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड जातले. सो हांगा कांयच आनी ते आमी फॉलोअप करपाचें आनी इमिजिएटली काम प्रोसेस सुरू जातलो. फाल्यां देवेंद्र फडणवीस येता तुमच्या प्रचाराक. म्हाका दिसता पात्रांवाच्या एका प्रचार सभेक ते आशिल्ले, फाल्यां ते येतात. सो तेचो कितलो फायदो जातलो अशें दिसता? हय, जरूर. तेन्ना म्हाज्या डॅडीच्या प्रचाराकय ते आयिल्ले, प्रवेशा वेळार आशिल्ले. आतांय ते येता. खूब पॉझिटीव फील जाता आमकां सगळ्याक कार्यकर्त्यांक की चीफ मिनिस्टर महाराष्ट्र हांगा येता. आनी एक मोटिवेशन डॉक्टर प्रमोद सावंती आमचे वावरता, आमचे अध्यक्ष दामू नायक आनी महाराष्ट्र चीफ मिनिस्टर येता. सो ते आमकां खूब उमेद जाला. आमी सगळे काळाच्या मिटिंगेक आमी सगळे जाण खूब कार्यकर्ते येतात.
सो सर आयज तुमी आतां बाबल्या कडेन प्रचार करतले तुमी सगळें सांगलें हो सगळो वाठार म्हणजे म्हाका दिसता तेन्ना प्रेमीन शेट सरूय आसा उदळ उलयतना ते भावूक जाले की पात्रांव आनी तांच्या मदीं जें नातें आशिल्लें म्हाका तुमकां विचारपा जाय सकाळीं फुडें जेन्ना तुमी उठ्ठा आनी प्रचाराक म्हणून वयता इतल्या वर्सां तुमी पात्रांवा वांगडा प्रचार करताले पात्रांवाची एक वेगळी स्टायल आशिल्ली कितें म्हणटा की बाबा आयज आपल्याक ताकद दी बरी प्रचार करपाक कितें मागणी कितें आसता आनी पात्रांवाचे आशिर्वाद म्हणून तुमी कशें घेता पात्रांव सदांच सकाळी उठून जेन्ना ते MLA आशिल्ले आनी पयलीं सुद्दां ते सगळे सकाळी मॉर्निंग वॉका वताले 5:30 सक तेन्ना सगळ्यात ते फिरताले फोंड्या सिटी भितर आनी तेन्ना खंय कितें कितें रोड सारको ना मागीर खंय उदक पायपलायन फुटला हे सगळे ते पळयताले आनी मागीर ते ऑफिसराक आपोवन तेन्ना ते तांकां इन्स्ट्रक्शन जालें हे हांगा अशें अशें जालां हांगा अशें अशें रोड जाय हे सगळे ते पळयताले तशेंच हांव आतां तेन्ना चॅरपर्सन आशिल्लो तेन्ना हांव तसोच म्हाज्या वॉर्डान मागीर सगळे कडेन फिरतालो आनी ते मागीर त्या प्रमाणे हांव म्हाज्या वडिलाक जे अग्रीकल्चर मिनिस्टर आशिल्ले तांकां सांगतालो आनी आमी मिटींग घेताले आनी मागीर ते प्रॉब्लम्स इश्यूज कितें आसा सॉल्व करताले आज आमी प्रचार हांव सकाळी 7:00 भायर सरता आनी सकाळी भायर सरतकीर सगळे लोक आमकां जेन्ना आमी घरा घरा वता लोक सगळे आमकां मेळटा तेन्ना लोक थोडे कामां वता सो त्या प्रमाणे आमकां 9 पयलीं सगळे लोक आमकां मेळटा आनी लोकांले प्रचार सुरू जाता ह्या प्रचारान अश्यो कांय भावनीक खीण आयले जे पात्रांवाच्यो यादी सांगल्यो कोणी किंवा कोणे तुमी ज्या ज्या घरान वयता तेन्ना अशें कितें पळोवपाक मेळ्ळें खूब कडेन भावूक जाले लोक इमोशनल जाले ते हांव खूब घरांनी गेलो लोकांनी सगळी आपली यादी सांगली सरावर तेंची पर्सनल एक्सपिरियन्सीस आतां हांगा सुद्दां हांव सकाळच्यान भोंवता तेन्ना सुद्दां लोकांक पात्रांव करताले म्हणजे पात्रांव हांगा येतालो तेन्ना अशे लोक हांगा सुद्दां आमी सांजे 4:00 आमी हांगा भोंवताले थंय बाबल्या खळीन म्हणजे हांगा पार्ट 21 हांगा सुद्दां जेन्ना आमी भोंवताले तेन्ना तेच लोकांले हांगा लोक सर खूब फावटी येतालो हांगा सगळे भोंवतालो आनी हांगा तेंची समस्या कितें आसा ती सॉल्व करतालो सो म्हूण ते लोक म्हाका तेच सांगताले हांगा पात्रांव येतालो भुरग्यांक अशे चॉकलेटी दितालो अशे वेगळे वेगळे भुरग्यां बरोबर सुद्दां पात्रांची स्टायल आशिल्ली ते लोक सगळे म्हाका सांगताले ते म्हाका ते एक इमोशनल फिलिंग्स लोक आमकां अटॅचमेंट आसा सगळे कडेन हांगा अशें न्ही सगळे कडेन लोक इमोशनली कनेक्ट आशिल्ले सरा कडेन आतां इतले जाण तुमच्या विरोधी पक्षाच्या कॅन्डिडेटाचेर टिका करतात कोण पूण तुमी कांयच उलयना कित्या खातीर ना हांव केन्ना आतां इतल्या वर्सां हांव तेन्ना पॉलिटिक्सान आसा ल्हानपणाच्यान पळय केन्ना हांव केन्ना कोणाचेर टिका करूना हांव म्हाजें काम घेवन फुडें वता सरान जें आमकां शिकवण दिलां त्या प्रमाणे हांव फुडें वता कोणाचेर हांव टिका करना कित्याक आतां तिनूय कॅन्डिडेट आसा ते आपल्या परीन ते लोकां कडेन वोट मागता हांव म्हाज्या परीन जें हांव एज अ कावन्सिलर चॅरपर्सन हें की कामां केलां सरा बरोबर हांव भोंवला त्या हेजेर हांव लोकां कडेन मत मागता डेवलपमेंटाचेर मत मागता आनी सरकार आमचें आसा ते 8 म्हयन्यान सरकार हांगा आसल्या कारणान सगळीं लोकांची जी कामां आसा ती उदरगतीची कामां ती सगळीं जातली तेजेर सुद्दां आमी लोकां कडेन मागलां की आमचें सरकार आसा थंय सगळीं कामां जाता जाल्यार आमकां हांव निवडून येतलो ताजो कांय दुबाव ना हांव खूब मतान निवडून येतलो तुमी सांगला सगळ्यांनी आंकडो सांगला कोण म्हणटा 3,000 कोण म्हणटा 5,000 तुमचो एसेसमेंट कितें ना आतां 2 दीस आतां 2 दीस उरल्या हांव आतां भोंवता त्या नंतर हांव सांगता आमी खूब मतान निवडून येतले आतां कळटलें 2 दिसांनी तुमकां आनी 2 दीस जाय कंप्लीट जावनी दीस मागीर अंदाज सारको कंप्लीट अंदाज येतलो पूण आमी जिखता म्हणजे वाडत आसा हय आतां 2 दीस खूब दीस जाले ना 2 दीस सुद्दां तातूंत कितले एरिया कवर जाता हय म्हत्वाचें तितले खूब एरिया कवर जाता न्ही पूण म्हाजे चडशी जाला सिटी एरिया जाल्यार पंचायत एरिया खुबशे जाला म्हाजे अशें न्ही अबावट 95% जालें म्हाजें 2 दिसांक कंप्लीट करतलो आनी म्हाका खबर आसा वाठार खंय खंय कोण लोक रावता ते झेडपीक हांव भोंवलो आतां 3 म्हयन्या पयलीं सो तुमकां अशें म्हणटात सगळे आतां तुमी आतां सुद्दां हांवें विचारल्या उपरांत तुमी टिका करपाचो कांय संद घेवना तुमी म्हणटा की कामाचेर वतले बट तुमकां म्हणटा की तुमी इतले सादे मनीस इतले तुमी हें कशें जातलें काय म्हणटात तशे थोडे विरोधक म्हणटात हांव तें सांगता हांव जर चॅरपर्सन आसतना तुमी म्हाजी कामां पळया सगळे कडेन पार्ट्यो म्हाज्या आसा हांवें काम केलें हांव जेन्ना फर्स्ट डे चॅरपर्सन आशिल्लो तेन्ना जे म्हाजे प्रोजेक्ट्स हांवें इनिशिएट केले एज अ चॅरपर्सन आनी जे हांव कशें फॉलोअप करतालो आनी सराचें मार्गदर्शन आमकां आशिल्लें म्हाका आनी त्या हेजेर सुद्दां आमी खूब प्रोजेक्ट आमचे इनिशिएट जाले आतां ते सगळे फावंडेशन जावन थोडे उद्घाटन जाले आनी थोडे फावंडेशन जावन आमी घातली सुद्दां सो एज अ चॅरपर्सन म्हाका एडमिनिस्ट्रेटीव स्किल्स आसा आनी एज हांव आतां कॉलेज हांव सांबाळटा 2,500 आमची भुरगीं आसा हांव सेक्रेटरी 14 वर्सां आशिल्लो आनी
प्लस आमचे वेगवेगळे कॉलेजी आसा, फार्मासी कॉलेज, MSc BSc, Education कॉलेज ऑफ complex एज्युकेशन, हायर सेकंडरी. मागीर आमी एक MOU केला टाटा कडेन, थंय स्कील डेव्हलपमेंट कोर्सीस सुरू करता. सो हांव इतल्या वर्सां म्हाका एक्सपिरियन्स दोनी आसा, एज्युकेशन हातून सुद्दां आनी हातून सुद्दां पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन. सो कम्पेर्ड टू तेंचे घेतले जाल्यार तुमी तांकां विचार, तांकां तशें एक्सपिरियन्स ना. सो हांव दाखोवपाक शकता लोकांक जे हांवें कामां केलां ते एज अ चेअरपर्सन. आनी हांव 9 वर्सां कावन्सिलर आसा, अजुनूय हांव कावन्सिलर आसा. सो ते फरक आसा. आनी हांव कितें केलें तें म्हाका दिसतलें. तुमी खंय वचा, म्हाजें फावंडेशन स्टोर आसा, सगळे उद्घाटन केले, पार्ट्यो आसा, लोकांक दिसतलें. तुम्ही आता रितेश भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ है, रितेश भाई तुम आगे बढ़ो. हम तुम्हारे साथ है. लास्ट प्रश्न विचारता. इतलो तुम्ही प्रचार करतात, सगळे गोंयचे भाजपाचे आमदार, मंत्री, कार्यकर्ते, MGचे सगळे फुडारी कार्यकर्ते तुमच्या खातीर वावुरतात. सो तुम्ही लकी स्वताक समजता तुम्ही काय ही पात्रांवाची पुण्याई म्हणटा? हय, दोनी पात्राची पुण्य आसाच. की ते इतले व्हडले 50 वर्सां तेणी पॉलिटिक्सान आसा, तेंची पुण्याई आसा, तेंचें मार्गदर्शन आनी तेणी गोंया खातीर केल्लें काम हें सगळ्या लोकांक खबर आसा. म्हणून हे सगळे लोक आज सगळे कार्यकर्ते, गोंयभर कार्यकर्ते, आमचे कार्यकर्ते, सगळे आमदार, मंत्री आनी तशें आमचे मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, तशें आमचे दामू नायक, हे सगळे आमकां एज अ फॅमिली आमी हांगा हे सीट हाडपाक काम करता आनी उमेदीन सगळें काम करता. आनी जेन्ना ते येता तेन्ना आमी कार्यकर्ते सुद्दां बरे मोटिवेट जाता, आमकांय बरें दिसता. एक जेन्ना अशे आमदार, मंत्री, मुख्यमंत्री आमचे आज सकाळी दामू सर आमचे घराघर भोंवले, तशें दयानंद सोपटे जे मांद्रेचे XML ते आशिल्ले. सो सगळ्या घराघरां भोंवतकीर एक माहोल वेगळो जाता आनी लोक सुद्दां बरे खूश जाता जेन्ना लिडर्स आपल्या घरान सगळे सरकारूच येता म्हणून. सरकार. हय ना, तांकां बरें दिसता न्ही की सरकारचो हांव कॅन्डिडेट, घटक हांव कॅन्डिडेट. आनी BJP MGचे सगळे कार्यकर्ते आमी भोंवता. अशें न्ही MGचो अनिल आसा आज भोंवतालो, मागीर बाकीचे सगळे आमचे राजू आसा, तशें सगळे MGचे लोक आमचे बरें भोंवता. सो आमकां ग्रावंड MG BJP युती जाली तेन्ना सीट आमी जिखताच, तातूंत कांय दुबाव ना. खूब मतांनी आमी जिखतले आनी अलायन्स आसा. आनी फिल्डार ते सगळे आमी दोनी कार्यकर्ते फिल्डार भोंवता. थँक्यू, तुम्ही टायम दिलो ह्या इतल्या व्यस्त शेड्युलार आनी आमच्या वांगडा उलयले त्या खातीर देव बरें करूं. थँक्यू. The voice for Goy.